Bapace, Putace, Ani, Pavitra, Atmece, Navi, Amen. Krista te mogacea, băini noani, băonu. Daniel pravadicea grantandă, tisro adeai, antu amia asai kata. Ya kalar amka konosu fudarina, pravadina, raina, homna, Yajnana, Anbalina, Dumpuna, Tujhe Mukha Pratam Phala Betonko, Ani Tujhe Kurpa Zodonko, Zodon Gheonko, Zagona, Tari Dukhesta Kalzana, Ani Kalta Monana, Ami Yetao, Amso Swikar Kar Yesamya. ಈ ರುದಾನಂಚ ಉತ್ತರ ದಾನಿಯೇಲ್ ಪ್ರವಾದಿಯ ಗ್ರಂಥಂದ ಆಮಿ ಐಕತಾಂ ಬಾ ಬೈನಿನೋ ಆಂಗ ಕೊನಸನ ತಲೆವರ್ವಿ ಈ ಮಾಸ್ಕಂ ಕಾನ್ನ ತುಮ್ತಲಗಿ ಉಲೋಂ ಪ್ರಯತ್ನ ಕರ್ತಾ ಒತ್ತನ ವಸ್ತಾ या कलर आमका कोणीच फुडार येना प्रवादिना रायना ओम ना यज्ञ ना अन्न बलिना दुंपना तुझे मुखार प्रथम फळां भेटोंको आणि तुझी कृपा जोडून घेऊंको जागो ना तरी दुखेस काळ जाण आणि खालत्या मनान आम्ही येतो आमचो स्वीकार कर येसुम्या भाव भयणीनो आयची परिस्थिती पळयतना थोड्या संगतीनी तिसरी स्थिती स्थितेक आम्ही पावल्यांगी म्हूण म्हाका भोगता हांव आम्ही पळयता आयतारा दिसा पयले लोक हजारांनी इगर्जे घेताले मीस भेटयताले कंतार म्हणताले सक्रपीस भेटयताले आराधन करताले सगळ्यांच्या दिसांनी जाल्यार जायतो लोक मिसाक येतालो पयस सकाळ म्हणजे भेटेक येतालो स्वंत खुशयेन इगर्जेन येवन बसून मावण जावन मागणे करताले आराधन करताले पूण आतां जावं आयतार जावं सदांचे दीस जावं बगेव धापतो जावं कायद्याचो दीस कोणाक सी गजे भितर रीग ना मीस आयकूंक जायना मीस भेटूंक जायना सक्रमेंत घेवंक जायना कुंभ जावंक जायना कुंभघर घेवंक जायना जाल्यार धर्मीक मनशाची ओडणी देवा थंय ओडटा त्या खातीर इगर्जेच्या दारवट्या कडेन येवन भायर सुद्दी निघालन मागणे करणे आमी पळयता ना तर जनलां जावन तिळटात मागणे हात जोडून मागणे करतात आनी फाटी वेतात दानियेल प्रवादीन सांगलेली उतरां जावन आसात ह्या काळार आमकां कोणच फुडारी ना प्रवादी ना राय ना होम ना यज्ञ ना अन्न बाली ना धूंप ना तुजे मुखार प्रथम फळां भेटोंक तुजी कृपा जोडोंक मागणे जागो ना तरी दुखेस काळजान आनी खालत्या मनान आमी येता आमचो स्वीकार कर समया कोणूच फुडारी ना आमकां वाट दाखयताले कोणूच ना आमकां सर्मो सांगताले कोणूच ना देवाचे उतार मोडून त्या फवते परी शिकयताले कोणी ना प्रवादी नांत
देवा चाहूं तराई कुंगा म्या से तल्याऊं पंद्रह परा उठोनो ये गजे के तल्याऊं पुन देवा चाहूं तराई कौन सा सा सुंदर बना होम ना याज ना मिस अच्छे भले बेटो हम का जाए ना दूम पुना अनि प्रथम पड़ा बेटो को तुझे कुर्पा जोड़ो को जा गेहूं को जागो ना आम का ही गज नांद आम चे ही गज बंद जलाग पस जाता पची गजाल बेजराय चे गजाल दुका गोलों चे गजाल चरित्र एक दिस गलार ये कजार साईसी ऐसियनिंग चारी श्वेत 1784 श्वेत टिप्पणो या कर्नाटक चेर कैनरा चेर मैंगलोर चेर बंदर गली आनी कथोली कांक श्रीरंगा पटना वेले तेंद अंगा मीस न तले सक्रमें न तले याजक न तले होंबलियो न तले सर्मन संचे प्रवादी न तले जलरी तंचे कर्जन असुलो बावर्त ती स्थिति आज स्थिति का सरी करीना तसेंस पुई सभी सुरवेर क्रिस्तांव कातोलीक उक्ते नंका मिस बिटु साध्य न तले आपुन क्रिस्तांव मुन समय संगो साध्य न तले लिपोन तानी चीए जया सले असो तंसो बावर्त तानी राका जया सलो पर गडकरी जया सलो तंचेर कस पाईले आज आमचे फुडारी म्हणजे राजकीय फुडारी आमचो बावटा आठ वर्षांत जाऊन धर्मीक वडील या राजकीय वडील आमचेर काय कष्ट डो प्रयत्न करनांत बघार आमचे या परिस्थितींत आमचे ये कष्ट आयलेल्या वेळार आम्ही कसे जीवचे म्हणून आमका दाखयतात तांचे जैतोचे वाट आमकां दाखयतात देखून आयची परिस्थिती त्या बाबिलोनाच्या परिस्थितीक या टिप्पू सुलतानाच्या काळाच्या परिस्थितीक या इगजमतेच्या सुरेच्या परिस्थितीक सरी करूंक जायना तेन्ना ती राजकीय दंडवणी आसली कष्ट आसली दगदनी आसली आतां धर्मीक दगदनी ना कष्ट ना कष्ट आसात पूण राजकीय जावन राजकीय पुडारी हे कष्ट दिनात बघार ह्या वायरस जावन आमी मेकळे जावचे कशे म्हण वाट दाखयतात पूण असो परितांश जावन आमकां मीस ना सरमाव ना इगर्ज ना मागणे ना इगर्जेन मागणे करूंक जायना आमची ओडणी इगर्जे वेता पूण थंय भितर घेवंक जायना भाव भयणीनो तुमची भोगणी आमकां समजता तुमच्या बेजारांत आमी वाटेली जाता आमची परिस्थिती तशेंच ह्या आमकां सगळ्यांक तीच परिस्थिती जावन गेल्या पूण आमी समजून घेवंक जाय कितें गे म्हळ्यार संवसारांत घडची हर एक संगत देव जाणा देव आमचो बापूय जावन आसा आनीक संवसारांत घडची ह्या आमकां म्हाका आनी तुका घडची हर एक संगत बरें जावन दी वायट जावन दी शेगूण जावन दी पाताक जावन दी देव जाणा देव आमचो बापूय जावन आसा हे घडटा तें तो जाणा तितले मात्र न्ही देवाच्या कुशे शिवाय खंयचेच घडोवंक साध्यच ना साध्यच ना हरये संगत घडटा तर जाल्यार देवाच्या कुशेन घडटा ते देव आमचो बापूय जावन आसा
आमी ताची भुरगीं जावन आसा हे सत आमी उडासा दवरूंक जाय. देव आमचो बापूय जावन आसा, आमचो डॅडी जावन आसा, आमी ताची भुरगीं जावन आसा. आमी संतोशान जियेजय म्हणून ताची खुशी जावन आसा. जाल्यारय आमी पळयता चरित्रेंत जायते फावटी कश्ट, दगदणी, अनवरां, एक्सिडेंट घडटात घडल्यात. आमचेर आतां कोवीड व्हायरस आयला, पूण एक समजूंक जाय, देव जर तर खंयचेय संगत आमकां घडोवन सोडटा तर जाल्यार ते आमच्या बोऱ्या करता. हांव तें सांगता तें आमकां रुसाना जावं पुरो, पूण देव जर तर खंयची एक संगत म्हज्या जिणेंत घडोवन सोडटा तर जाल्यार म्हज्या बोऱ्याक तो घडोवन सोडटा. हे सत जावन आसा. म्हज्या पाडाक हांवें नाच जाय जाय, हांवें मोराय जाय म्हूण देव घडोवन सोडिना. आमच्या बोऱ्याक तो सोडटा. देव आमचो बापूय जावन आसा. आमी कातोलीक क्रिस्तांव जावन आसा. आमी देवाचे भुरगीं जावन आसा. पवित्र पुस्तक पोत्तोर आनी पोत्तोण हे सत आमकां शिकयता. देवाक आमी आब्बा, बापा, डॅडी, आमच्या बापा म्हूण उलो मारता. आमकां कितें घडटा तर जाल्यार घडोवंक तें सोडटा जाल्यार देव आमच्या बोऱ्याक तें सोडटा. आनी एक कितें म्हळ्यार देव असो मोग करतल्याक हर एक संगत बोऱ्याक सोडटा. टू देम दॅट लव गॉड एवरीथींग वर्क टुगेदर अँड टू गूड. देव असो मोग करतल्याक हर एक संगत निमाण बोऱ्याकच पडटा. त्या शिवाय पयत पुस्तक सांगता आमी जियो वा आमी मोरो. आमी जियेताना तशें आमी मरताना तशें आमी क्रिस्ताचे जावन आसा, आमी देवाचे जावन आसा. पिडेन तशें भलायकेंत, संतोशान तशें दुखांत, हर एका घडये हर एक संगतिनी आमी क्रिस्ताचे जावन आसा, आमी देवाचे जावन आसा. तर देव कित्याक हे घडोवन सोडटा आनी ह्या संदर्भार आमी कितें करीत जाय म्हणले समजून घेवचो आमचो कायदो जावन आसा. कंडी जावन हे जर तर घडटा तर जाल्यार देवाच्या कुशेन घडटा, देवाच्या समजणेन घडटा, देव जायना हे. पूण आमची जबाब कितें घे म्हणले सवाल पयल्या सुवातेर आमचे राजकीय वडील, आमचे राजकीय फुडारी, तसेच आमचे धर्मीक फुडारी कितें आमकां शिकयतात, कशें आमी सलय जाय म्हण ते सांगतात तुमी जाणात. ते पोत्तोन आनी पोत्तोन टॅलिविजनांत आमी ते आयकतात आमी कितें करी जाय म्हणून, कशें सलाय जाय म्हणून. मास्क घालना आमी भायर वचा जाय, एकामेकाक आपोडचे न्हय, दोन मिटर म्हणून पयस रावपा जाय, आनीक तोळ तोळ हात धुव जाय, भेसतना येताना आमचे वस्तू आमी नितळ करी जाय. ह्यो सगळ्यो जायत्यो संगती आमकां शिकयता, ते आमी पाळचे, पाळूंक जाय. कशें मागणें धर्मीक कायदो आमच्या शांतीपणाक सलो सावन गरजेचो गे, तशें हे राजकीय कायदे सामाजीक कायदे आमच्या सलो सावन शांतीपणाक गरजेचे. आमी शांतीपण जोडचे पोंत तेस म्हणून मात्र न्हय, तेस म्हणा जाय गरजेचे, मी सायकल जाय गरजेचे, सांगात आस हे कायदे आमी पाळ जाय तेय गरजेचे. न्हय आमच्या भलायके मात्र गरजेचे, पूण आमच्या शांतीपणाकी गरजेचे, आमच्या सल्वसावांकी गरजेचे. हे समजून घेया भाव भयणीनो, धर्मीक कायदे, सामाजीक कायदे, राजकीय कायदे म्हणले एक वतसलो एक विंगड पांगड ना. हर एका संगतीनी देवाची खुशी आसा, खंय देवाची खुशी आसा गे थंय आमी पाळचो आमचो कायदो जावन आसा. दुसऱ्याचो ते तर असल्या संदर्भात आमची जबाब कितें घे म्हणल्या सवालाक हांवें सांगले आमी कसो सल्ला जाय म्हण आमचे राजकीय फुडारी, आमचे गव्हर्मेंट, आमचे धर्मीक
वडील शिकयतात ते आम्ही पाळचे, ते आम्ही पाळचे. दुसरं कितें म्हळ्यार, ह्या अणवऱ्याचे जैतुरू आमकां बोळ जाय, आमकां घटाय जाय, आमकां धैर्य जाय, आमकां समाधान जाय, आमकां शांती जाय, देवाची खुशी देव म्हजे ते हात जियेता म्हणले सत समजून जाय, भावट आसूंक जाय. हे सगळें आसा जय जाल्यार पयल्या सुवातेर म्हजे अंतस्करण, म्हजे काळीज, म्हजो आत्मो नितळ करूंक जाय. जर तर एकलो पातकान जियेता आनी ताचे अंतस्करण ताका सांगता तूं पातकांत आसाय, ताचे कोशार ताका जर तर खांतयता, ताणें देवा लागचें, भोगसणें मागचें. जाता जाल्यार कुमसा जावचें, कुमसा जावंक ह्या दिसांनी कश्ट, जाल्यार ही दूख धरून देवा लागचें, भोगसणें मागचें, आनी देवा कडेन आनी पेल्या कडेन राजी जावचें. केदना आमचें अंतस्करण कांतयता, केदना आमच्या काळजांत सैतान वस्ती करता, तेदना देवाचें बोळ मेळूंक कश्ट जाता, सैतानाचें बोळ मेळटा. आमकां ह्या अणवऱ्याचें जैत उरूंक जाय. आमच्या कुडीन सकत ना, आमच्या काळजांत बोळ ना, आमच्या मती उल्लास ना, आमचें कोशेर्द आमकां कांतयता. देखून आमचें कोशेर्द जर तर आमी पातकांत आसा म्हूण भक्त दाखयता जाल्यार आमचें पाताक आमी रडचें, देवा लागचें, भोगसणें मागचें. तेन्ना देव आमचो संगाती आसा, आमचे सांगाता आसा, तो आमचो बापूय. कितें जावन तो आमकां राखता म्हणल्यार आमकां भोग, आमकां धैर्य मेळटा, भोगणी येता, शांती समाधान येता. तिसरें, देवाचे हर एक संगतीनी देवाची खुशी करूंक आमी प्रयत्न करचें. देवाक जाय तेंच सुमी जेजू क्रिस्तान जाल्यार मरना वेताना बापा जावं न्हय म्हजी खुशी बगर तुजी खुशी जावन म्हण ताणें मागणें केलें. आमी जाल्यार तशेंच मागणें करचें. तिसरें जावन आसा, आमकां सकामेंताचो कुमगार घेवंक साध्य ना, कश्ट जाता. पूण आमी स्पिरिच्युअल कम्युनियन घेवयेत. स्पिरिच्युअल कम्युनियन म्हळ्यार आमच्या पातकाची दूख धरन, आमच्या काळजाच्या आशेन पूय सक्रमेंत घेवंक आशेवचो आनी देवा लागीं मागचे, सोमया हे म्हज्या काळजान तूं वस्ती कर, म्हजे काळजीच तुजें तेंप्ल जावं दी, हांव तुका स्वागत दिता, हांव तुका स्विकार करता, हांव तुका नमस्कार करता. अशें थोडो वेळ सदांच आमी मौन रावन मागणें करचें आनी सोमयाक आशेवचें. आनी स्वामी स्पिरीत जावन आसा, देव स्पिरीत जावन आसा, तो स्पिरीत आमच्या स्पिरितांत येवचो संदर्भ आसा. इतलें मात्र न्ही, आमी देवातय आमचे काळी नितळ दवरल्या पावना, आमी एकामेका थंय संबंद सरी करूंक जाय. आमची जिनेंत सगळ्यो संगत्यो बऱ्यो आसतना आमी थोड्या फावटी खऱ्या मस्तीर पडटा, कोणा दुखयता, कोणा थंय सुकोन पडटा, कितें उलयता म्हणल्यार आमकां आयकां समजना. आतां आमचो वावर उणें जाला, कामय उणें जालां, आमकां मौन रावंक कळटा, चिंता सोडूंक कळटा, जनवर येवंक कळटा. ह्या संदर्भांत आमचो एकामेका थंय असो संबंद कितें गी कसो गी म्हण आमी समजून घेवंक जाय. दादल्यान आपल्या स्त्रियेतय, स्त्रियेन आपल्या दादल्यातय, आवय बापायन आपल्या भुरग्यांतय, भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायतय, एका कुटुंबाच्यांनी शेजारातय, शेजारांनी त्या कुटुंबांतय, सैर्या धैर्या मदें आमचो संबंद कसो आसा गी म्हण आमी पळोवंक जाय. आमकां सर्यो संगती बऱ्यो आसल्या जाल्ल्या वेळार, वर्सांत पयशे जायते आसल्या वेळार, जायती कार्यावळ आमकां आसता आसतना, जायते सेलेब्रेशन आमकां आसता आसतना, मातशें आमचे जिनेंत आमची मोत मातशें उदकाक काडू घाल्ल्या बरी जाता.
काढू म्हणता आम्ही, उदका काढू गेल्या वेळार मासळी एका तरान मरता, आमाल जाता, मासळ्याक आमाल जाता। तशें आमचे ते सगळे संगती तात्कालीक संगतीक कुशेभर म्हण आसलेल्या वेळार आमकां धर्मी संगतीनी आमाल जाता। म्हळ्यार ते नीत कितें, अनीत कितें, सत कितें, असत कितें, बरेपण कितें, वायट कितें, मोग कितें, द्वेष कितें, ते आमकां समजना। आमाल जाता, आमाल जाता। हे आमकां रूप रूप दिसान दीस पळोवंक येता। माई सुणे थंय असो संबंध, दादल्या त्रिये स्त्रिये मदीं असो संबंध, भाव भयणी मदीं असो संबंध, आमच्या समाजांनी कितें सगळें घडटा। देवान आमकां हो संदर्भ दिला, ते आमाल आमच्या मतींतान आमच्या जिणेंतान कान उडोवप, आनीक आमकां द्वेष आसल्या थंयच्या घरा वचूंक जायना जाल्यार आमचे थंय फोन आसा, तांकां फोन करियेत आनी आमी राजी जावयेत। तशेंच आमच्या घरांनी संबंद वाडोवणारो प्रयत्न करियेत। तशेंच आवय बापायक काम जायतें आसता बऱ्या काळार, तांच्या भुरग्यांची जतन घेवन तांकां वेळ ना। दादलो सकाळीं उठून ऑफिसाक वेता, थोडे जाण फाटी येताना 8 जाता 9 जाता, आनीक घरा सांगता तेंच म्हणून वेळ ना, जेवण जेवंक वेळ ना, सांगता बसून उलोवंक जायना। आतां बरो वेळ आसा, आमचें घर आमी नितळ करियेत, आमचे वस्तू हर एक वस्तू बऱ्या तरान पाळयेत, आमचो संबंद आमी बरो करियेत, आमचे घर जे पोडणांतल्या चाट वाटीचे उणे करियेत। आमकां थोड्या पोटी सामाजीक आमाल जावचें आसा, सामाजीक आमाल जावचें आसा। हांव हे उतार हांव तुमच्या लागीं उपयोग करतां। आमकां सामाजीक आनी धर्मीक आमाल जावचें आसा। सामाजीक आमाल जावचें आसा म्हळ्यार गे आज ह्या बर्थडे वस, फाल्यां आनी कितें कर, परवां आनी कितें कर, आनी दिसाक 2-3 प्रोग्रामां धर, थंय धांव, हांगा धांव, थंय वचो, हांगा वचो। आमकां आमचे कूड इकीस सुशेगाद दिवंक आमकां साथ दिना, आमकां न्हिदल्यार उठून धांवचें पडटा। आमकां ह्या चाटवटकेन आमाल जाता। ह्या संदर्भांत त्यो चाटवटक्यो खंय गेल्यो? तर आमकां शाणेपणान जेवंक जाता। तर ह्या संदर्भार आमची जिणी मांडून हाडूंक आमी प्रयत्न करीचे। तशें तें धर्मीक आमाल जाता म्हळ्यार हांवें वयी आमकां धर्मीक थोडे कायदे आसात, ते आमी पाळूंक जाय। आमकां कुटुंब्यांत धर्मीक कायदे आसा, सांगता मागणें म्हणचे इत्यादी, ते पाळूंक जाय, पाळी जाय। थोडे पोटी थोडे जाण लेख वते धर्मीक चाटवटिकेनी पडटात। सकाळी मिटींग, दनपरां मिटींग, सांजेर मिटींग, सकाळीं 9 सांजेर 9 थंय हांगा ही गजे धांवचें, हे धर्मीक आमाल जावन आसा। लेखा व्हरतें गेल्यार केदा तें बऱ्या पडना, 2 matches 2 bad म्हणटा आमी। हरये संगतीनी आमकां फावो त्या मापान जिवंक आमी प्रयत्न करी जाय। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, वो काल आमकां कश्टांचो, आमकां एकामेकां थंय संबंद दवरूंक वा कश्ट जातात, आर्थीक स्थिती कश्ट जावंक पावल्या, भुरग्यांक शिकूंक जाल्यार जायना। अशें आसतना ह्या संदर्भार आमी कशें जिवचें तें आमी समजून घेवंक प्रयत्न करया, त्याच बरी जिवंक आमी प्रयत्न करया। अशें देवाचो मोग करतल्यांक हर एक संगत ताच्या बऱ्याकच पडटा म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाचे उतार आमचे थंय जारी जावन दी। आमेन।